I am Dr. Oslin D'Souza. I am the dentist at the Primary Health Center, Aldona. Today we have our NCD camp, the non-communicable disease camp, wherein the medical officer, the gynac, the ophthalm are all present, wherein we check patients. We also do lab. We also provide lab services, and we are doing COVID vaccination also. We do this every month, and wherein we check patients who cannot come to the health center. We also provide medicines for them, and if whatever treatment cannot be done here, of course, we refer them to the health center. So I would urge the villagers of Ikoshi to come and take full benefit of the services provided, especially people who are unable to travel to the health center. What is the status according to you as a dentist? What is the status of the teeth so people here? Things are not that bad. Things are okay. We besides checking teeth, we also screen for oral cancer, which is the main purpose of this camp, non-communicable disease. Of course, I check the teeth, but the main purpose of this is to screen for oral cancer. Even the gynac who comes does pap smears. We do now breast examination, and all this is basically screening for breast cancer and cervical cancer also. हांव डॉक्टर अभिश नायक, प्रायमरी हेल्थ सेंटर आल्दोना मेडिकल ऑफिसर आनी नोडल ऑफिसर फॉर नॉन कम्युनिकेबल डिजीज. सो आयज आमी पोंबुरपाच्या ह्या गांवान आमच्या NCD कॅम्प करपाक आयिल्ले आसात. सो हो NCD कॅम्प म्हळ्यार कितें नॉन कम्युनिकेबल डिजीजीस. आतां नॉन कम्युनिकेबल डिजीज जे आसात ते खंयचे आसात? हायपर टेन्शन म्हळ्यार BP वाडिल्ले, डायबिटीज, मधुमेह म्हणटात, आनी बाकीचे जे कॅन्सर रिलेटेड खंयचे डिजीज आसात ते जे अशे सादारणपणे पसरनात. आमी पळयतात की गोंय ह्या आमच्या बारीकशा स्टेटान जायती केसीस आसात हायपर टेन्शन आनी डायबिटीजाचे. ऑलमोस्ट आमी एक डायबिटीज हब जाल्ले आसात गोवा. सो हेज्या खातीर ही आमी कॅम्प्स प्रत्येक गांवांनी करपाक लागल्यात, सो दॅट वी कॅन आयडेंटिफाय न्यू केसीस आयडेंटिफाय करून तांचे बेगीन उपचार केल्लो जाल्यार तांकां फुडें कॉम्प्लिकेशन जावं नये. हेज्या खातीर आमी हे कॅम्प्स ऑर्गनायज करतात. म्हणजे NCD जो प्रोग्राम आसा, जो गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान चालू केल्लो आसा, तो प्रत्येक स्टेटांनी आपापल्या गांवांनी करपाचो तेंचो एक लक्ष आसा. सो आमी प्रत्येक म्हयन्यांनी प्रत्येक गांवान एक अशे कॅम्प्स करतात. सो आयचो हो कॅम्प आसा आमी पोंबुरपाच्या गांवान करतात. सो हे कॅम्पान आमी कसले एग्जामिनेशन करतात. एक आसा आमचे प्रेशर, डायबिटीज आमी चॅक करतात पेशंटाचे. त्याच प्रमाणे आमी आमचे डेंटल जे आसा, दांताचे डॉक्टर आसात तीवूय चॅक करतात. दोळ्याचे जायते दुयेंसां येतात. आतां दोळ्यांचे कित्याक लागून आमी चॅक करतात? प्रेशरान आनी डायबिटीजान दोळ्याचे विस्ताचेर खूब मार जावंक शकता. सो तेज्या खातीर ते आमी दोळ्याचेय चॅकअप करतात. त्याच प्रमाणे आमी अशें पळयलां की गोंय आमचे स्टेटान खुबशे ब्रेस्ट कॅन्सर केसीस वाडिल्ले आसात. सो त्या निमित्तान आमी ब्रेस्ट एग्जामिनेशन सुद्दां करतात. आनी आय ब्रेस्ट हो डिवायस जो आसा, जो एक युवराज सिंग फावंडेशन हेंच्यांनी आनी स्टेट बँक ऑफ इंडिया हेंचे कोलॅबरेशनान आमी ब्रेस्ट एग्जामिनेशन करतात. सो ह्या ब्रेस्ट एग्जामिनेशनान आमी सर्वसामान्य स्तनांनी जर कितें गूट कितें आसा जाल्यार ती फायंड आवट करून पळयतात, आनी ताचो मागीर फुडें तपास करपाक आमी पेशंटाक रिफर करतात आजिलो हॉस्पिटलान किंवा GMC. सो हांव मागता की आमच्या ह्या गांवाचे प्लस आमचे गोंयभराचे केन्नाय खंयचेय NCD कॅम्प आसा जाल्यार तुमी चड प्रतिसाद दिवचो आनी खूब प्रमाणांनी येवन ह्या सेवेचो तुमी लाभ घेवचो. कित्याक ही सेवा आमी आमच्या गोंयचे जे तरणाटे भुरगे आसात, ज्या लोकांक आतां आमी पळयतात की प्रेशर, डायबिटीज वाडत आसा, एखादें हे कोरोना खातीर पासून जावंक शकता किंवा स्ट्रेस रिलेटेड जे आसा, कामान जे स्ट्रेस वाडिल्ले आसा त्या कारणान पासून हे प्रेशर आनी डायबिटीज आमकां जावंक येता. सो तरणाटे जे आमचे यंग भुरगे आसात, जे इकॉनॉमिकली सामके प्रोडक्टीव एज ग्रूप आसा, तेंच्या मदीं हायपरटेन्शन आनी डायबिटीजाचें जे प्रमाण वाडत आसा तें आमी कमी करचें. ते कमी कशें करपाचें? फक्त वखदां आनी ट्रिटमेंट घेवन हें कमी जायना. सो आमी लायफस्टायल जे आसा, लायफस्टायल म्हळ्यार कितें, आमी जे
आमचें जेवण आसा जे आमचे एक्सरसायज आसा ते खूब कमी जाल्ले आसा. जेवणान आमी पळयतात आतां आमचे सगळे ऑनलायन ऑर्डर्स बीन जातात, सो जेवण आमी भायले जे आसा ते घरांनी ऑर्डर करून खावंक शकतात. सो ते अनहेल्दी जे फूड आसात पयलीं आमकां भायर वचून खावचें पडटालें, आतां आमी ते घरानूच ऑर्डर करतात. सो ह्या हातून कितें जाता, आमचे कोलेस्ट्रॉल लेवल वाडटा, डायबिटीज वाडटा, तातूंत जे हाय कंटेंट ऑफ सॉल्ट आसा ताच्या खातीर आमचें प्रेशर वाडून येता. सो आमी आमचें डायट कंट्रोल करपाक जाय. डायट कंट्रोल करून त्याच प्रमाणे आमी एक्सरसायजीस करूंक जाय. आमी आतां पळयतात की आतां जे आमचे कामां आसात, जे सेडेंटरी वर्क आसा, चडशे जे तरणाटे भुरगे आसात ते ऑफीस वर्क करतात. सो ऑफीस वर्कान जाय तांकां बसून काम करचें पडटा. सो हें बसून काम केल्ल्या लागून तांचे हालचाल जायना, तांची एक्टिविटीज खूब कमी जाल्ली आसात. सो आमी एक्टिविटीज मातशे चड करूंक जाय. बशिल्ले 10 मिनटाच्या वयर एका जाग्याचेर बसपाचें न्ही. रेगुलर एक्सरसायजीस, वॉकिंग फॉर 20 मिनिट्स तरी आमी प्रत्येक दिसाक एक नेम पाळून करूंक जाय. त्याच प्रमाणे आमचे जे सिगरेट स्मोकींग, अल्कोहॉल हे सगळें आमी बंद करूंक जाय. किंवा जे लोक खूब करतात तांकां आमी आमचे रिहॅबिलिटेशन सेंटरान तांकां वचून ते कमी करपाक जाय जाल्यार तेंचो तो लाभ घेवंक शकता. त्याच प्रमाणे आमी आनीक जे आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर आल्दोना आसा ते आमी जायते एक्टिविटीज ऑर्गनायज करतात. मॅरेथॉन एक्टिविटीज, वॉकेथॉन, सायक्लोथॉन ऑर्गनायज करतात. तातूंत पार्ट घेवन फक्त तुमच्या हेल्था खातीर न्ही पण एक अवेरनस करपा खातीर तुमी एक प्रतिसाद दिवचो अशी हांव मागणी करतां. आनी ही NCD कॅम्प अशी आमची आतां पेशंट आयिल्ले आसात तेंच्या खातीर हांव बरें मागतां. आनी तेंच्यांनी फुडल्या NCD कॅम्पान पसून आमी खंय करतात तेंच्या खूब लोकांनी येवचें अशें हांव मागणी करतां. हांव सुवर्णा मयेकर जो ANM PSC आल्दोनान काम करता. हांगा आमी NCD कॅम्प करपा खातीर येयल्ली आसा. आनी आमी हांगसर कोण जोर बीन आयला तांचे SMP काडटा, डायबिटीज चॅकअप करता, FPSL, RBSL चॅकअप करता. आनी NCD कॅम्प म्हणल्यार कितें, NCD कॅम्पाक आमी चड डायबिटीक डिटेक्शन जावं हायपरटेन्शन असले आमी रोग डिटेक्ट करपा खातीर हे NCD कॅम्प आमी सगळ्याक दवरतात. थँक्यू. तपासणी कितले गरजेची? हे आमी फिवर केसीस जर कोणी फिवर केसीस मेळ्ळी जाल्यार SMP काडल्यार तेजे आमी सांगूं शकता की तो बाबा मलेरिया पॉझिटीव, ताका लागून आमी हे SMP काडटात. लोकांनी येवन हेचो फायदो घेवंक खरेंच फायदो घेवपाचोच हे, कित्याक गांवांनी लोक PSC वचपाक शकना. सो आमी गांवांत येवन करता. सो लोकांनी हेचो लाभ घेवचो हांगा येवन. हांव नूतन पार्टी ऑप्थॅल्मिक असिस्टंट म्हणून आल्दोना हॉस्पिटलान काम करता. आमचे प्रत्येक म्हयन्यान NCD कॅम्प प्रत्येक गांवांत जातात. त्या निमतान आमी बाकीचे जे प्रोग्राम आसता तेज्या वांगडा आमचो दोळ्याचो प्रोग्राम करतात. हेजें कारण कितें, आमकां चडशे आतां कोविडाच्या दिसांनी कॅटरेक्ट पेशंट ताजो बॅकलॉग उरला, तो क्लियर करपाक आमी पेशंट फायंड आवट करपाक प्रत्येक सब सेंटरांनी NCD कॅम्पाक वचून ते फायंड आवट करतात. कित्याक आमकां खुबशे लोक भिवनूच घरा राविल्ले आसा, मागीर तेंची नजर कमी जाल्ली आसा, तांकां बाबड्याक खबरूच आसना नजर कमी जाल्या ती. म्हणल्यार आमी हांगा चॅक केलें काय ते फायंड आवट जाता. आनी आमचं आतां हें सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या मार्फत नेत्र ज्योती अभियान सगळ्याक इंडियेक चलता. आनी ते निमतान आमी हे पेशंट फायंड आवट करून सगळें इन्वेस्टिगेशन आमी PSCक करतात आनी मागीर ते पेशंट आजिलून धाडटात नाजाल्यार GMCन धाडटात. आनी मागीर तेंचे वेवस्थीत सगळें हें करून ऑपरेशनां करून क्लियर करपाचो आमचो हेतू आसता. हांव सुवर्णा मांद्रेकर, PSC आल्दोना प्रायमरी हेल्थ सेंटर आल्दोनाचे एम्प्लॉई. हांगासर आयज एकोशो लायब्ररीन अंडर प्रायमरी हेल्थ सेंटर आल्दोना सब सेंटर पोमुर्फा NCD कॅम्प चालू आसा. NCD कॅम्प म्हणजे नॉन कम्युनिकेबल डिसीज, म्हणजे जे डायबिटीज हायपरटेन्शन म्हणटा आमी पळय तांकां, तेजें स्क्रिनींग चालू आसा आयज हांगा आमी CBEC फॉर्म भरता, म्हणजे कंप्लीट हिस्ट्री घेता पेशंटाची. तेजेर हायट वेट आसता, फॅमिली हिस्ट्री, डायबिटीज, प्रेशर आसा जावं ते सगळे घेता. प्लस BP मेजरमेंट घेता, हायट वेट आसता. आनी थिंगा मागीर सगळे प्रोसिजर आसा, ब्रेस्ट एग्जामिनेशन आसा, प्लस गायनेक डॉक्टर येयलेले आसा, तेय सगळे एग्जामीन करता. आनी BP शुगर आसा, शुगर टेस्ट करता. आनी जनरल डॉक्टर येयल्ले आसा, दोळ्याचे डॉक्टर येयल्ले आसा. सो ते सगळे एग्जामीन करून पेशंटाक जे नीड आसा तें मेडिसीन दिता, गरज आसा पळय तें मेडिसीन दिता. आनी इनिशियल स्क्रिनींग जाता
म्हणजे कितें सपोज कॅन्सराची लक्षणां आसा सिमटम्स ती स्क्रीन करून पळयता आनी सपोज ते कितें मेवळे एग्जामिनेशनान आमकां जाल्यार मागीर आजिलो रिफर करता डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आजिलो अटेंड करून कितले भरपूर कितें कॅम्प आतां लोकांनी फायदो घेवंक जाय हय हय आतां पळय 30+ आसा न्हू तांकां न्हू चान्सीस आसता डायबिटीज प्रेशर बी जावपाचें आनी जे कॅन्सर आसता पळय ते सपोज कोणाची इनिशियल स्टेज आसा खबर ना स्टार्टिंगूच सपोज कितें तांकां सिमटम्स आसा जाल्यार ते ह्या स्क्रिनिंगान कळटा हय जे कोण सस्पेक्टेड आसा फॅमिली हिस्ट्री आसा कॅन्सर आसा घरान तेंच्यांनी येवंक जाय आनी अशें कोणाक सिमटम्स आसा अशे एबनॉर्मल चेंजीस आसा तुमकां अशें आंगान शरिरान कितें अशें जाल्यार येवन चॅक करून घेवपाक गरजेचें So, myself, Dr. Nikki Hadfadkar, and she is Dr. Pratiksha Saxena. We both are cluster coordinators for Yuvraj Singh Foundation. Yuvraj Singh Foundation has come up with a project called Swasth Mahila Swasth Goa. The initiative of the project is to screen around 1 lakh women in this project of 2 years. The screening is done with the help of a device called as iBreast exam device. The iBreast exam device has no radiation and it doesn't cause the patient any sort of pain. And once if there is the device can basically detect any sort of the heart tissue in the breast, and we cannot tell whether the heart tissue detected is cancerous or no. So for that we refer the patient to the nearby government hospitals. Like namely there are 4 hospitals in Goa, like Goa Medical College and Hospital Mambolim, North Goa District Hospital Azilo Mapsa, South Goa District Hospital, Sub-District Hospital Fonda, that is also known as ID, and South Goa District Hospital, that is also known as Hospicio. So here we refer the patients and further the investigations are carried out for breast cancer, like proper investigations as in whatever is required, and also we help the patient with patient navigation, counseling for the patient, and also if any financial support is required is provided by Yuvraj Singh Foundation. So in Goa we are in collaboration with the Goa government, meaning Yuvraj Singh Foundation is in, that is UVCAN, is in collaboration with the Goa government and Directorate of Health Services, Panjim. So we are also working with the PHCs in Goa. We have given them the devices where the screening is conducted also at the PHC level in the entire state of Goa. Also today we have a camp here at the Anant, at the library at the Ecoshim, and we are in collaboration with JCI Bardes Bandhan, and we have a good response today. So we also have we conduct camps all over Goa, and the aim is to basically detect at the early stage and provide treatment at the earliest as possible. So I request all the ladies of Goa who are 25 years and above to kindly get out of their houses and come forward and get yourself screened as the earliest as possible. Thank you. People have the fear of getting their checkup. Fear as in, so I think so that should change. We also provide them awareness sessions, like everywhere we go. We give a talk on cell breast examination, which is a must, and also we make them aware about the symptoms of breast cancer. So yeah, we are making them aware, which awareness is has to be created, and we are creating awareness, and I think so it is required and it is happening, and I think so now we have started getting a good response, and we are also hoping for a more better response henceforth. What consequences of this Neglected, the consequences, it could be quite grievous, it could be severe. The patient can end up into mastectomy, that is removal of the breast, if not detected earlier. So that's why early detection is a must. I just want to say what Dr. Nikki has told everything about that, but the main thing I want to say that I think awareness is little low, so we have to work on the awareness part, and I feel that women are not aware about the breast cancer symptoms. So I just want to tell that the symptoms are, what are the symptoms of breast cancer. One is the lump found on the breast. Most of the women's neglected ki there are lumps or something. They just have gone on in their normal life. Second, white or blood tinged discharge from the nipples. Third, redness or dimpling over the nipples. Fourth is that there is a
inverted nipples. Most of the times women do have from the birth also, but if they are facing it from 2 to 3 months, then they should have to go and check themselves. I feel ki if women are not coming forward, then they must have to do self breast examination at their home at once in a month. If they are having periods on their days, so after having periods on the 5th day of periods, they can self examine their breast. And if they have menopause, then they can select any date of the month and have a regular checkup on the every same date of the month.